पळयत जाल्यार लेटेस्ट अपडेट आमी घेवन येयलेले आसा. 8तले 7 जे आसा जे वॉर्ड ते आसा टुगेदर फॉर पणजी हेंच्यांनी जिखलेले आसा आनी एकूच आहा ते आमची पणजेकार हेंच्यांनी जिखलेले आसा ते वॉर्ड नंबर 7 हितूनसून. आनी जर आमी पळयत जाल्यार लोक आमकां हळू जमा जावपाक लागलेले आसा हांगासर आनी हे करपाक लागलेले आसा. सर कितें मेजॉरिटीन एक्चुअली येतलो. कितें म्हणटाले? एक सीट ऑलरेडी आतां गेला हय हय. सो फुडली जी सिटां ती सगळी आमचीच आसतली ही गॅरंटी आमकां. ओके. आमचो रिस्पॉन्स भरपूर बरो आशिल्लो. ओके. येस. सो कितले तुमी एक्सपेक्ट करूं शकता आनी जिखूं शकता? 28 तरी सिट्स हांव कन्फर्म आहा शुअर आसतली म्हणून. ओके ओके. लोक आमकां हळू दिश्टी पडपाक लागलेले आसा. जर आमी पळोवपाक गेले जाल्यार ते कार्यकर्ता आनी तशेंच तेंचे सपोर्टर हे आमकां दिश्टी पडटा लागीं तेंचे सपोर्टर आमच्या फुडल्यान आसा. तालिगांव आमी मेन पळोवया आमी तुमकां दाखयता टुगेदर फॉर पणजी हे 7 वॉर्डान जिखलेले आसा. 8 फर्स्ट रावंडान 8 वॉर्डाचे कावंटींग सुरू जाल्लेले आसा आनी तितूंतले 7 आहा ते टुगेदर फॉर पणजी म्हणजे बाबूश पॅनल जिखलेले आसा. आमचे फुड्यान आसा आमचे आग्नेल पात्रांव तुमी 7 जिखलेले आसा. 8 वॉर्डाचे कावंटींग सुरू जालें आनी तितूंतले तुमचे टुगेदर फॉर पणजी हे जिखलेले आसा आनी एकूच वॉर्ड तुमी शेणलेले आसा. हेचेर तुमकां कितें म्हणटालें? वी हॅव आर ट्रस्ट इन आर पीपल आनी आमच्या लोकांनी पळय वर्डिक्ट दाखयला पळय तें प्रमोद बाबुशाचो. वी हॅव नो डावट लोक कितेंय म्हणो लोक आमच्या बराबर आहा आनी सगळे लोक आसतले आनी द रिमेनींग रिजल्ट्स ऑल्सो वील शो द रिजल्ट्स वीच इज इन बाबुशीज फेवर. सेकंड रावंडूय तुमचोच आसतलो म्हणटा? आसतलो आमचो. ओके. सो कामां जाल्या म्हणटा? ऑफकोर्स इवन आतां कामां चालूच आहा. पटमीक चालू आहा इवां. ओके. सो वी वर्क एवरी डे. वी डोंट स्लीप. हय. सो तुमच्या पॅनलान यंगेस्ट लोकांक दुबाव आसलो यंगेस्ट कॅन्डिडेट जिखतले काय ना ते म्हणजे 23 इयर्स ओल्ड योगेता जांबावलेकर. इट इज पिपल्स विक्ट्री. लोक कितें कितें म्हणटाले हय. आनी फुडें आनी आमचे दुसरे वॉर्ड आहा तेजेरूय कितें कितें म्हणटाले तें आतां तेंच्या तोंडार तापट. ओके. मॅडम, what you want to say? I just thank the people of Miramar for electing my daughter and putting her trust in her. ओके. Thank you. येस. आमी पळयत जाल्यार फुडें जर आमी तुमकां दाखयता लोकांचे रिएक्शन्स तुमी पळयलेले आसा. लोक कशे तरेन आतां जमा जावपाक लागलेले आसा. तशेंच आमी पळयना जाल्यार आमच्या वांगडा आसा तालिगांवचे. सर, तुमी कितें म्हणपाक सोदता हेचेर? आमी काय म्हणूं सोदना पूण प्रॉब्लेम कितें आहा लोकांचें हें आसा पळय डिसिजन इज फायनल डिसिजन आसा. लोक आमचो लास्ट डिसायड करता तो वोटर डिसायड करता. वोटर कोणाक बरो आसा तो चूज करतलो. काय म्हणूं शकना कित्याक हुएवर्स कितें आसा तें आसा न्ही. एक्सेप्ट करचें पडटा लोकांचें लास्ट मतदार राजा न्ही. फायनली कितलेंय काम केलें की रिजल्टाचेर काम दिश्टी पडोंक जाय. सारकें तुमचें आतां तेजेर कितें उलयतलें. ओके. थँक्यू वेरी मच सर तुमच्या रिएक्शना खातीर. 8 हे कावंटींग सुरू जालें. लोक हळू आमी पयले कावंटींग वोटिंगाच्या टायमारूय लोक हळू येयल्ले आनी आतांय हांगासर जे पावपाक येयल्या तितून लोकूय हे जावपाक लागलेले आसा. सो आमचे कडेन आनी एक कॅन्डिडेट आहा घनश्याम नासनोडकर. सर, तुमचे आतां रावंड सुरू जातले आनी पळयत जाल्यार आतां ऑलरेडी बाबूश पॅनलान 7 काडलेले आसा वॉर्ड आनी तितूंतले एक तुमकां गावलेले आसा तुमच्या पॅनलान. तेचेर तुमकां कितें म्हणपाचें? हय, अजून थोडो रिजल्ट पणजेचो डिक्लेअर जावपाचो आसा. ते थोडे वॉर्ड तालिगांव पडल्या कारणान खंय तरी कमी जास्त जावं शकता हें आमकां पयलीं दिसतालें. पण फुडल्या पणजेन जालो जाल्यार रिजल्ट चेंज जातलो आनी डेफिनेटली पयली वील बी समवेर क्लोज टू 15 to 16 वॉर्ड्स वी आर विनींग फॉर शुअर. ओके. सो सेकंड रावंड तुमचे वाटेन येवं शकता म्हणून? डेफिनेटली सेकंड रावंड इट्स कॉन्फिडन्स जाता. सेकंड रावंड डेफिनेटली आमच्या सायडीक आसतलो आनी तातूंतले अरावंड 16+ हे सीट्स आमकां जिखता. खंयचो वॉर्ड हो तो आतां? 28. ओके.
ओके आमच्याकडे तुम्ही पहिला जो कॅन्डिडेट वॉर्ड नंबर 28 जे घनश्याम आसनोडकर हे हय वॉर्ड नंबर 28 घनश्याम हेय आता तेंचे रावंड सुरू जावपाचे आसा कावंटिंगाचे बट तांकां कॉन्फिडंट आहा आमी पणजेकार परत एकदां खंय तरी फायट बॅक करतले आनी दिश्टी पडटले आमकां दिश्टी अशें म्हणटात ते सो आमी सद्या पळयत जाल्यार हे करीत जाल्यार पॅनल हे केला सो आनीक तुमकां अपडेट घेवन येतले हेचेर अशेंच अपडेट आहा ती पळयत रावात इन गोवा 24/7